Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. कुळ्या वाठाराक नवी वाठाराक जी कामां जाल्या आनी डिसेंबर म्हटल्यार आमचें टार्गेट आसा सगळीं कामां 30 तारीख म्हटल्यार डिसेंबराच्या कंप्लीट करपाची. अंदू पावस सुद्दां नोव्हेंबर म्हटल्यार लागिल्लो आसा, आजुनूय चालू आसा, तेन्ना पावसाचें वातावरण पळोवन आमची कामां जातली. शिगांव तुरीमड्डार आजोबा देवळा लागसार सोबितीकरणाची बुन्याद घाली. पंचायत घराची फायल खंय सँक्शन जाल्या. पंचायत घराक 3 कोटी रुपया सँक्शन केल्या, सँक्शन जाल्या. आतां पंचायत घराची तुमी म्हणटा इतले तेंप कित्याक फावंडेशन घातलें ना? पंचायत घराचे फायल जी उरलेली टीसीपी कन्वर्जन जायना जाल्यार थंय एक सर्कुलर काडलेलें आसा, खंयची पंचायत घर फावंडेशन घालपाचें ना, फक्त सँक्शन करून दवरपाचे पयशे. बाणसाय शिगांव वाठारांत मसुंडेक बुन्यादी फातर बसयलो. स्मशानभूमी वाड्यार किंवा गांवांत जाय, कित्याक तुमी फाटल्या तेंपार कोविडा टायमार किंवा हेच्या टायमार सगळ्यांनी पळयलें की कितें कितें विशय जाल्ले, आख्खी गोंयभर स्मशानभूमीक लागून लोकांनी कितें त्रास भोगले, ते परत येवची न्हू. 19 लाखां भितर कंपावंड हॉल आसा, मागीर 2 शेडी आसा आनी 1 रूम आसा लाकडां घालपाक, आनी त्या वाटेन ती रिवर वता, दुधसागर रिवर वता, तेकाय थंय दुधसागर रिवराक गेट दवरल्या, थंय वचपाक. ते प्रमाणे सगळी सोय करून हें स्मशानभूमीचें काम जातलें. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.